घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की लूक चॅप्टर 12 वर्स 32 ल्हान शाहिंडा तूं कांय भियेनाका. तुमकां आपणाचे राज दिवं तुमच्या बापाक बरें दिसता. परत पळया देवाचे उतार म्हणटा ल्हान शाहिंडा तूं कांय भियेनाका. आज ल्हान शाहिंडा तूं कांय भियेनाका. कित्याक म्हळ्यार तुमकां आपणाचे राज दिवंक तुमच्या बापाक ते बरें दिसता. आपणाचे राज. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की प्रत्येक तरान देवाचे उतार आज देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. सर्व वस्तू ताका ती परतून म्हणटा पळय हांगा लूक 12:32 ल्हान शेडो तूं कांय भिया नाका. आज आयताराच्या दिसा देवाचे राज आमी सोदून घेवया. देवाचे राज सोदूंक आमची काळजां मनांत ताणेवन आसूं दी. कित्याक देवाच्या राजांत आसा समाधान, संतोषकाय, खुशालकाय, मात्र बरेंपण. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान पयर एकल्यान म्हाका कॉल करून म्हणा लागलें की ब्रदर देवान दिल्लें सगळें आसा एकच प्रॉब्लम समाधान ना. समाधान ना. देवान दिल्लें सगळें आसा म्हज्या मोगाचें न्हू जाल्यारय समाधान ना. समाधान जॉन 14:20 सांगता 27 म्हणटा की समाधानी देवानच दिवचें. त्या खातीर समाधानाच्या देवा लागीं सदांच समाधान मागचें जाल्यार आज देवा लागीं कृपा मागून घेवंक जाय. समाधानान जियोंक म्हाका कृपा लाभय जेजू. समाधानाच्या हातेर म्हाका कर जेजू. आज म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या शेजारांतय वाड्यांत पेल्यातय समाधानान जियोंक म्हाका कृपा लाभय. आज म्हाका समाधानान जियोंक सकत लाभय. कित्याक म्हळ्यार आज समाधानाचो हातेर हांवें जायचें. पयलें हांवें. आज ताका हाका बदली म्हणच्या बदला म्हजें तें परिवर्तन येवंक जाय. म्हजें तें बदलावन येवंक जाय. म्हजें तें उसामळ आसा आनी म्हणटा की म्हाका समाधान ना, म्हाका समाधान ना, म्हाका समाधान ना. पयल्या सुवातेर हांवें परिवर्तन जावंक जाय. खंय हांव सुकतें आसा, खंय हांव आज अडकळेक सांपडला, खंय हांव अस्कतकायेक सांपडला,
खंय उण्यापणात सापडला, म्हज्या रागाद्वारे कोणाची मनां दुखतात गे, म्हज्या गर्वाद्वारे कोणाची काळजां कुडके जातात गे, म्हज्या गर्वाद्वारे बरी फ्रेंडशीप पाड जाते आसा गे, म्हजी मोगाची म्हाका सोडवे ते आसात गे. एक घडी पर ह्या आयताराची सम नियाळ करया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक म्हणल्यार पयले सोदा देवाचे रास. मॅथ्यू 6:33 म्हणटा की पयले सोदा तुमी देवाचे रास आनी ताची खुशी. तो कितें खुशी व्हरता. कित्याक म्हणटा हांगा म्हणलें गे आतां ल्हान शेंडा तूं कांय भिया नाका. कित्याक तुजो देव तुज्या सांगात आसा. कोणी सोडूं दी, कोणी घात करूं दी, कोणी वायट करूं दी, तुजो देव. शांत राव. एक्सोडस 14:14 तूं शांत राव. कित्याक तो तुजे झुजता. तुका जैत मेळटलेंच. जावं तुजेर कोणी अपराध माडूं दी, कोणी तुजे विशीं नाका जालें म्हणून दी, वायट करूं दी, सकयल घालूं दी, तुजो देव तुका उबारता. तुजो देव तुका सोडून घालचे तसलो देव न्ही. तुजो देव तुका थंयच सोडचे तसलो देव न्ही. त्या खातीर उतार म्हणटा की तुमच्या बापाक बरें दिसता. कित्याक आपणाचे रास दिवंक तुमच्या बापाक ते बरें दिसता. आज खंडीत जावन आमी मागया. ह्या गायनान मोरया मायेचो आदार मागया. माये प्रत्येक तरां समाधानाच्या हातेर म्हाका कर. हर एक वेळा समाधानान तूं जियेलें. समाधान हर एकल्याक तुवें वांटलंय. आज माये प्रत्येक तरां म्हाकाय एक बरें जिबीत जिवंक आदार दी, कृपा दी, बोळ दी म्हणून ह्या आयताराची आमी सांगाता म्हणून म्हणी ह्या वेळा गायनाद्वारे. माहिती आमच्या तारकाची लागी सरया वार्ती आमकां परवशाची बडव्या संगी करया नामा. बडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारकाची लागी सरया तिच्या मोगान परवशाची केदे वर्ते भाग मोरयेचे प्रस्तुत जावचे आपल्या देवा आवय तरी आमकां रावचे सर्वेसाच्या केदे वर्ते भाग मोरयेचे प्रस्तुत जावचे आपल्या देवा आवय तरी आमकां रावचे सर्वेसाच्या पडव्या संगी करया नामान. माहिती आमच्या तारकाची लागी सरया तिच्या मोगान वार्ती आमकां परवशाची बडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारकाची लागी सरया तिच्या मोगान वार्ती आमकां परवशाची बडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारकाची लागी सरया तिच्या मोगान वार्ती आमकां परवशाची. त्या समोर एक आमी होगुसिला हांगाच ती 2 टेस्टमनी आमी आयकुया आनी त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया आनी वाखाणी ह्या वेळार. हांव म्हजें टेस्टमेंट दिवंक आशेतां. म्हजें नांव लिडवेन. हांव पिन्नेवळतान उलयतां. म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. हांव मिसाक येताना म्हजी पर्स भायर पडिल्ली बिगांतनी आशिल्ल्या त्या पर्सांत मिसावन फाटीं येताना म्हाका म्हज्या पॉकेट ना म्हूण म्हाका कळ्ळें. मागीर हांवें मस्त सोदलें. सकाळीं मस्ताना सारल्या वाटेर येताना पडली. कोणायक मेळ्ळी गे म्हणून कोणी मेळना म्हणलें. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक ब्रिटिशान घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव वाटेन येताना आनीक सगळो दीस हांव म्हज्यांतल्यान हांव रिपीट करनत आसलें. आनीक 8 दिसां उपरांत म्हजी पर्स बिगांतनी पुरो म्हाका फाटीं मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां दितां. आनीक ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या खातीर मागल्या खातीर हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका समियां जेजो, होगलाप तुका समियां जेजो, स्तुती तुका समियां जेजो. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां.
2020 डिसेंबरान आमी काजाराक म्हूण तयार केल्ली, बट कोविडाच्या कारणांत ती जावना. ताच्या उपरांत आमी मस्त पटीन डेट दवरली, बट त्या डेटी प्रमाणे तांकां येवंक जायनासलें आनी आयल्यार तांकां पाटी वचूंक जायनासलें म्हणून सांगतालीं. ताच्या उपरांत म्हज्या आंटीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें आनी तें लिंक सदांच आयकून आसली. विदीन 20 डेजां भितर तांणी आमकां सांगलें की आमकां येवंक जाता आनी पाटी वचूंकय जाता म्हणून. म्हजीं तिनूय फंक्शनां बऱ्या तरान जावन कांय अडखळ नासतना बऱ्या तरान जावन तीं आज येवन पाटी गेल्यांत. सप्टेंबराच्या 19 2021 म्हजें काजर जालां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आनी तशीच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका इज्रायल येवंक आसलें आनी हांवें ब्रदरा पिटिशन घाल्लें. म्हजी मेडिकल रिपोर्ट, म्हजी विजा आनी म्हजें पुरो प्रोसिजर पेपर वर्क बऱ्या तरान जावंक म्हणून हांवें सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करत आसली. म्हाका बरो मेडिकल रिपोर्ट फावो जावन म्हाका बरी विजा फावो जाल्या आनी म्हजी कांय अडखळ नासतना म्हजी बरीं पेपर वर्कां बऱ्या तरान क्लियर पास जाल्यात एम्बेसीन. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. आनी हांव आज इज्रायल येवन पावलां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार जणकले आमी सांगाता मेळून 5 पासोनी आमी जणकली उसाऱ्याने म्हणया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 88 वर्स 13. पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा, सकाळी फुडें तुजे मागणे तुजे मुखार पावता. साम चॅप्टर 90 वर्स 14. सकाळी तुज्या मोगार म्हाका धदुशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. साम चॅप्टर 36 वर्स 5. तुजो मोग सर्वेस्परा मळा पर्यंत पावता आनी तुजी विस्वास ही पोळकुपा पर्यंत. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 24. सर्वेस्पर म्हजें दायज देखून ताचेर दवरता म्हजो विस्वास. हांव मंगळूरतावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्या देवा काळजांत अर्गां दितां. म्हाका 2-3 म्हयने तकली गुंवची गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम, सिरांचे प्रॉब्लम आसले. तो वोल हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें. हांव तें सदांच रिपीट करते आसली. आतां हांव बरी जाल्यां. म्हज्या बसत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I'm calling from Mumbai and I want to give my testimony. My husband had legal difficulties at work and was asked to leave without being paid. So I sent petition to Brother Prakash and he gave me Bible verses to read. I kept reading it and asked my husband also to read. And within 10 days, his company offered to mutually end the contract and he also got a new job. Second testimony is for myself. I didn't have a job for 3 years since my baby was born. I kept trying, but due to pandemic and 3 years gap, I was not getting the desired job. So I sent petition to Brother Prakash and he gave me the verses Philippians 4:6, Psalm 91:15, Isaiah 45:3, 2 Corinthians 9:8. I kept reading and I got the call from my old friend and he asked me to join his new startup company. Also, Jesus made way for me to return back to my house after all my mother-in-law, despite all the problems my mother-in-law created for me not to stay in that house. I want to thank and praise Jesus for giving me this opportunity and working wonders for me and my family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I also want to thank Brother Prakash and his team for keeping us in prayers. Thank you.
म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वरा लूक चॅप्टर 12 वर्स 32 एक घडी आमी आपोवप्यान परतून एक घडी नियाळया. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका. ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिया नाका. आज तुजे रांचे कश्ट दूख इरार बेजारा खातीर भिया नाका. कित्याक तुजो देव तुज्या मदें जफानिया 3:17 जैत दितलो झुजारी जावन तुज्या सांगाता तुजो देव आसतलो. मुखार तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसता. तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक ते बरें दिसता. तुमकां आपणाचें राज दिवंक तुमच्या बापाक ते बरें दिसता. साम चॅप्टर 46 वर्स 10 एक पळय आमी. शांत रावा हांव देव म्हणून वळखून घेया. शांत रावा हांव देव म्हणून तुमी वळखून घेया. शांत रावा हांवूच देव म्हणून वळखून घेया. हर एक कश्ट चेडूं शांत रावा. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव कितल्या लोकांची फोनां थोड्या फुडें अटेंड करता आसतना आयकूंक मेळटा गी. थोड्या फुडें आपुरबायेची तांची जिबिताची घडिता एक एक फावटी अशी आयकूंक मेळटा गी. म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या 18 दिसा पयले एका भयणीक ब्लड टेस्ट वचूंक आसले. कित्याक म्हळ्यार हे कुडीर लम्स आसलो आनी ब्लड टेस्ट गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान पूर्ण रितीन म्हणलें की हे जावन आसा कॅन्सर. कितले फावटी पळय आमच्या मोगाचें न्हू आमच्या तोंडान उच्चारले सगळें सत जायना. कित्याक देवाची उतर जिबे आनी क्रियात्मक मनशांत सत जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तांणी टेस्टाक वता आसतना देवाची उतर कंटिन्यू आसले. सकाळी मिसा गेले आपुरबायन कुमसार जाली ती आनी मात्र न्ही हर एक दिसा शांत रितीन देवा तुका खुशी आसा. त्या भयणीक सांगलें म्हाका उडा आसा ब्रदर. आनी त्या दिसा म्हजे माग म्हणलें आनी मागून आसले आमी आनी प्रत्येक त्या भयणी म्हणलें ब्रदर कितेंय जावं दी देव म्हज्या पक्षाक आसा. म्हजो फुल्ल बावर्त म्हज्या सोम्याचेर आसा. आज मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन ह्यो क्रिस्तांतले जेजूक हांवें सेवलाचे ब्रदर आनी तो जेजू खंडीत जावन म्हाका राखतलो म्हणलो म्हाका भरवोसो आसा. त्या खातीर कितें कोणी म्हज्या घरान सगळे भियोन आसा. म्हजो घोव भियोन आसा. म्हजी भुरगीं भियोन आसा. म्हाका भिरांत ना ब्रदर. कित्याक देव म्हज्या पक्षान आसा. आनी बापूरबायचो तिचो एक भावार्थ ती म्हणटा की फाटल्या एक वर्स एका वर्सा वयर हांवें कितले देवाचे उतर कितले प्रॉमिसां नियाळ्ळात आनी आपुरबायन बरो दवरला ब्रदर. खंडीत जावन तांतले एकच एक उतर निर्फळ जावचें ना. वॉट एवर रिपोर्ट येवं दी म्हाका भिरांत ना. जावं फुरो नॅगेटीव दी ना पॉजिटीव येवं दी हांव भियाना. कित्याक देव म्हज्या पक्षान आसा. इल्ले कश्ट आयिल्ल्यान येदो म्हज्या जिवितांत सगळें सुखूच सूख. बरो म्हाका न्हवरो मेळ्ळो. बरी म्हाका भुरगीं जालीत. म्हजी भुरगीं बऱ्या रितीन आसात. सगळें म्हज्या जिवितांत बरें आसा. इतल्या वर्सां उपरांत एक गांठ आयला. ताका डॉक्टर कितें म्हणटा त्या खातीर हांव ब्लड टेस्ट करूं येता ब्रदर. सिर्फ तुज्या मागण्यान दवर मात्र म्हाका बरोवचो आसा. दुसरें वॉट एवर कितेंय जावं दी हांव तें एक्सेप्ट करता. कित्याक म्हज्या देवान येदोळ मनशां म्हाका जिवीत दिला. येदोळ मनशां राखून व्हेला. जिविताच्या हर एक घडितान म्हज्या देवान म्हाका राखला. जावं फुरो म्हज्या काजाऱ्या जिवितांत एक दीस म्हाका असले कश्ट म्हणले येवना ना. म्हजी भुरगीं जाल्यार भुरग्याच्या जिवितांत जावं दी खंयचीय प्रॉब्लम ना. जायते वर्सां उपरांत कितें उतार भिरांतीचे आमच्या जण एकल्यांच्या काळजांत भितर वेतें आसा. त्या खातीर म्हणटा की पळया देवाचे उतर ल्हान शेड तूं कांय भिया नाका. आज कितें आयकूंक मेळटा त्या विशीं तूं भिया नाका. कित्याक आयकूंक मेळ्ळे उतार ते सत जायना. इवन सत जाल्यार तुजो देव तुज्या सांगात आसा की तूं म्हणटा भिया नाका. आज भिरांत आमकां वाट चुकयता. भिरांत आमकां जायते फावटी आत्मीक सकयलान पावयता. भिरांत आमकां जायते फावटी भावार्थ दंडळशिता. त्या खातीर म्हणजे जावं फुरो तुमी खंयच्या हुद्द्यार आसात. जावं फुरो तुमकां काम ना. जावं फुरो आनी खंयच्या स्टेजीर तुमी आसात. जावं फुरो खंयच्या सुद्दां ट्रान्सफर म्हणला. जावं फुरो तुमच्या भुरग्यांक सैरीक ना. जावं फुरो जायते लॉन आसा टेन्शन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या हर एकांत आमी भियोवचें आनी कावचें सोडया. शांत रावया. कित्याक आज न्ही फाल्यां तो देव आमकां थंयत निवारतलो. जावं फुरो 3 म्हयने कालचे टेस्टमनी तुमी आयकलें 7 म्हयने दुबय हो भाव रावलो. सोंसणीकायेन शांत रावलो. बट एक थंड वेस्ट करून जाय टायम. कोणा उठून 2 घंटेचें काम मेळ्ळ्यार गेलो तो. 5 घंटेचें काम मेळ्ळ्यार गेलो. शांत घरा भितर बसून तो ना. वॉट एवर गेलो.
म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट आपुरबायेचें काम ताका देवान फावो केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव अनेक टेस्टिमनी आमच्या समोर जायते आमकां हेल्प करचो भुरगो हेल्थ ड्रॉय म्हूण. म्हज्या मोगाचें न्हू हे भुरगो 4 वर्सां आवय बापूय दोगी जाणां कॅन्सरान सरली. 4 वर्सां म्हज्या मोगाचें न्हू घरा तरणाटो भुरगो 29-30 इयर्स तरणाटो भुरगो आपल्या घरा खातीर वेट करून घरा रावलो. 4 वर्सां उपरांत ताणें बोटीर इंटरव्यू दिली. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या भावाने वर्सां पर्यंत ताणें टेस्टिमनी धाडली की आपुरबायची टेस्टिमनी म्हणा लागलो की पयलीं हांव कामार आसलो बोटीर, आतां म्हाका देवान इतलें बरें काम दिलां की सगळ्या संकश्टांत देवान म्हाका राखलां. शांत रावा. 4 वर्सां ह्या भावान आपल्या घरांत सगळे कश्ट एक्सेप्ट करितले. जायते प्रॉब्लम्स आनी आसले ताचे सगळे प्रॉब्लम जे कितें आयला सगळे ताणें मोगान स्विकार केले. केदीस तो दंडळूंक ना, केदीस तो देवाक ताणें फुरफुरूंक ना. कित्याक देवा हांव तरणाटो म्हजी बी तशें आसता, म्हाका खंय वचूंक जाय स्ट्रक जाला ना. भाऊ आपुरबायन हांवें पळयलें बरें भाऊ आपुरबायन त्या मागणें जिवीत ताणें जियलो. आज त्याच देवान ताका उंच उबारलें. त्या खातीर कश्ट आमच्या जिवितान कायम रावना. दूख किरारे बेजारे वर्सां घातल्यान आमच्या जिवितान जैत वर्ते रावंकूच रावना. कित्याक आमचो देव बळवंत आनी सरपदवेता. आमचो देव आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. आमचो देव आमच्या सगळ्या कश्टांतून आमकां उखलतलो जावन आसा. सांताची जिवीत एक घडी पळया. आमच्या पवित्र सभेन जायते सांत आसात म्हज्या मोगाचें न्हू. सांताच्या जिवितान कितले कश्ट आयले, जावफ्रो कितले दूख तांच्या जिवितान आयले, जावफ्रो अनवरां तांच्या जिवितान आयली. तांणी शांत रावन त्या कुर्साचेर पूर्ण पातयेणी दवरली. मोरयेमाचे आदाराद्वारी मोरयेमाचे हातेर जाल्ले कोंत प्रत्येक तरान तांच्या हातांत आसले. हर एक तरी ती मोरयेमाचो मजत ती मागून घेताली. आनी आज तेच भाग्यवंतपणी जियेल्ले हर एक भाग्यवंत एक सांत म्हूण आज इगर्ज मतां पासारून आज तांकां मान मेळोन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर देव विस्वासी. परतून पळय आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6 पळय. डिट्रोनॉमी 31 वर्स 6 पळय. धैर्य घेया आणि थीर रावा. धैर्य घेया आणि थीर रावा. तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात. तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात. आयिल्ल्या कश्टाक कोणीय आमचे विरुद्ध येता जाल्यार तर भियोन कावच्यो रावो नाका. आज तो देव म्हणटा हर एक घडी बायबलान कितली उळी आसा. भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें तुमच्या मोगाचो इश्ट, जावं फुरो तुमचो कोणी सैरो, जावं फुरो ते कुटुंब आसो, जावं फुरो तुजो मोग करतलो कोणी व्यक्ती दिसाक इतल्या पडी म्हणचो ना भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. ताच्यान की वर्त्या मापान तुका रचलो देव, तुका सांबाळलो देव, तुजो मोग केल्लो देव म्हणटा म्हज्या पुता भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. हांव तुज्या सांगात आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर म्हणटा की आमकां आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31 एक पळय आमी. पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यांक, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यांक नव्यान बळ मेळटले. नव्यान बळ मेळटले. जावं फुरो आजच मेळना, जावं आपले आजच मेळटा, जावं फुरो 5 वर्सांनी, जावं फुरो 3 वर्सांनी, जावं फुरो 1 वर्सांनी, जावं फुरो 6 म्हयन्यांनी तुका नव्यान बळ मेळटा, नव्यान घटाय मेळटा, नव्यान ती सकत मेळटा. त्या खातीर संपूर्ण त्या देवाचेर विश्वास दवरून राव. कित्याक रचला ताणें तो तुजो आनी म्हजो रचना. उडास दवरया म्हज्या मोगाचेर. ताणें आमकां रचला, ताणें आमकां रचला, आमी ताची रचना. त्या खातीर रचणार व्हरतो, रचणाराक कळीत आसा, रचणाराक कळीत आसा तूं कशें चलयचें, रचणाराक कळीत आसा तूं कशें चलोवन व्हरचें, रचणाराक कळीत आसा तूं कितें दिवचें, रचणाराक कळीत आसा तूं खंयच्या समस्यान आसा कशें तुका भायर काडचें, रचणाराक कळीत आसा की खंयच्या हुद्द्यार तुका पावयचें. त्या खातीर त्या रचणाराच्या हातांत आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया. फर्स्ट क्रॉनिकल्स चॅप्टर 16 वर्स 11 पळय. फर्स्ट क्रॉनिकल्स चॅप्टर 16 वर्स 11 म्हणल्यार पयल्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22 वर्स 16 ओळी 11 पळया. सर्वेस्पराक सोद ताची पदवी सोदा. हर एक दिसा त्या सर्वेस्पराक सोदा, त्या सुम्या सोडवंदार सोदा आनी ताची पदवी सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. सदांकाळ ताचे मुखामळ पळया, सदांकाळ ताचे मुखामळ पळया. कित्याक आमचे मुखार परचलटले, आमचे कश्ट दुख इरारे परिहार जातले आनी हर एक दिसा म्हज्या मोगाचेर आमकां रचल्या देवा सांगात रावा. राग देवान रचूना, मसूर देवान रचूना,
प्रत्येक तरान अस्कत काय असमाधान देवान रचूना कित्याक देव हर एक कडेन आमकां घटाय दिता, बळ दिता, कृपा दिता. त्या खातीर कृपा दिवच्या त्या सुमयाच्या हातान आमची जिबी समर्पित करया. आमच्या हाताक धन चलोवच्या त्या सुमयेच्या हातान आमची जिबी दिवया. आयजाय 41:10 की तोच समज चलयतलो हाताक धन, तोच समज राखतलो, तोच समज सांबाळटलो. की ते व्हडले कश्ट येवनी खंत बेजार इराले आमचे जैत व्हरूनय देव तुमच्या पक्षाक आसा. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे थांबया. तो विस्वासी देव कितें सोडचो ना. मोगाळा जेजू जायते बडे कश्ट दूख इरारे बेजार आयिल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितान कावचिनी भिरांत भितर येयला. मात्र न्ही हांव अस्कत काय सांपडलो. तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो रचनार, तूं म्हजो पोसनार. तूं म्हाका कितें सांगचें तसलो सोडचें तसलो देव न्हय. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आज तुजेरच भरोसो दवरून तुजे मुखामळ सोदूंक, तुज्या आश्रयांत रावूंक आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. सगळ्या वायटांतावन, सगळ्या विघ्नांतावन, सगळ्या अस्कतकायेतावन, सगळ्या इरारतावन म्हाका सुटका लाभय. मोगाळा जेजू ह्या आयताराच्या दिसा आमी तुज्या मुखार उबारता. कोणाचें ऑपरेशन आसा आज, आयसीयूंत वेंटिलेटर मारेकार पिडेन कोणी सांपडालात, कोणाचें एक्सिडेंट जाला, जावं खंयच्या इराराक सांपडलात, जावं आज कावचेन भिरांतीन घरांत समाधान नासतना रडोन आसात, असल्या कुटुंबाक शांती समाधान लाभय जेजू. जेजू हो भाग्यवंतपण सांबाळचो दीस जावन आसा, तुका समर्पिल्लो दीस जावन आसा. ह्या दिसा हर एकल्या जिवितांत समाधान, बेसांवां, आशिर्वादां तांची जिवितां वळोन येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानू हांगा ते 4 टेस्टिमनी आमी आयकवया. आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू हर एक दिसा ह्या सकाळच्या मारतळी प्रॉमीस वर्ड ऑफ गॉड आसा, बरोवन घ्या. देवाची तो बरोवन घ्या. बायबल वाचा, टर्न करा बायबल. कित्याक बायबलांत आसा कितली प्रॉमीस. भिया नाका, हांव तुवें सांगता आसा, घाबर नाका. जायते प्रॉमिसीस आसा. थकलेल्यांक गाठयता हर एक प्रॉमीस बरोवन घेया आनी हर एक प्रॉमिसावर आमी जिवीत मांडून हाडया. संपूर्ण दीस त्या देवाचे दवरया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हर एकल्यान समाधानान आमी जियेवया. आमेन. म्हजें नांव ज्योत्स्ना. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टिमनी दिवंक शेता. पयलें जावन आसा म्हजे बाणते बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासून आनी बऱ्या भलायकेन भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्या पासून. दुसरें जावन आसा म्हजी मम्मीची टीबीचें इन्फेक्शन गूण जाल्ल्या पासून. टेस्टिमनी दिवंक केल्ल्याक देवा लागीं बक्षांनी मागता. अर्गां तुका, धन्या तुका. देव बरें करूं ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. तांच्या मिसा वावरांत हांव बरें मागतां. हांव परगांवांत काम करनासा. म्हाका म्हज्या फ्रेंडान प्रकाश ब्रदराचें लिंक दिलें. 1 वर्सांतान हांव प्रकाश ब्रदराचें मागणें आयकत आसा. हांव म्हज्या पुता खातीर एक परगांवांत बरें काम मेळच्या खातीर हांव मागतली. आमकां मस्त टेन्शन जातालें. आमचो पूत परगांवांत खंय गेल्यार तो काम सामा करिनातलो आनी वापस घरा येतलो. आमी डिसेंबरांत तो कामाक गेलो आनी वापस येयलो. तशेंच करतलो हर एक पुटी. तशें हांवें 2022 फेब्रुवारींत प्रकाश ब्रदराक मागणें करूंक आमी रिक्वेस्ट धाडलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 46 1 वळ आनी कीर्तन 40:13 दया करून सर्वेस्परा आमकां निवार, सर्वेस्परा आमकां कुमो करूंक तुर्त कर. आनी देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. हे वर्ड ऑफ गॉड आमी हांव आनी म्हजी कुटुंबाची सदांच आमी मागण्या वेळार सांगतलें हांव. तशें म्हज्या पुताक जून एंडाक ताका बरी एक विजा येयली आनी ताका एक बरें काम मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां होगळाप जेजू आमचे मागणें आयकल्ल्याक. आमी कितलें अर्गां फावो केल्यार देवाक उणेंच म्हूण येत. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, आलेलुया आलेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेर देवाची दराळ आशिर्वादां पडूं म्हूण आमी मागता. तशेंच सर पाद्र्याबांचेर
आनी सर युवा जाणांक देवाची भरपूर आशिर्वादां पडूं. देव तांकां राखून दी, सांबाळून दी. ब्रदर प्रकाशाच्या मिसांव कामाचेर जेजूची धाराळ आशिर्वादां पडूं दी. देव ताका सर वाटांनी राखून दी, सांबाळून दी म्हूण आमी मागता. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्याक हांव देवा कडेन बक्षणें मागता. म्हज्या पुताक जुलयांत मस्त शेळ, खोंकली, ताप सुरू जावन म्हज्या पुताक जेवंक वरेकी जायनातलें. खोंकून खोंकून ताच्या ताळ्यांतली कात वरेकी गेल्ली. ताका जेवंक जायनासतना, उलोवंक जायनासतना आमकां मस्त टेन्शन जातलें. त्या वेळा आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागण्याक विनवणी धाडली आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां इजाया 41 10वी ओळ आमकां सांगूंक आमी तें मागणें सदांच प्रेयर करतले. हांव कित्याक भिये नाका, हांव तुजे सवे आसा. घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजा दितां. म्हज्या जैतेवन तुज्या हातीन हांव तुका सांबाळून उरतां. आमी आमच्या पुताक हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. थंय ताका ब्लड टेस्ट केलें. ताका डेंगू ताप आसा गी नाजाल्यार मलेरिया ताप आसा गी म्हणून डॉक्टरान ताका ब्लड टेस्ट करून सांगलें. पळयल्यार ताका असोच वायरल ताप म्हणून कळून येयलें. मागीर आमच्या पुताक 4 दिसां उपरांत डिस्चार्ज दिलें आनी आमचो पूत बरो जावन घरा वापस येयलो. ब्रदर प्रकाशाक आमच्या काळजांत हांव अर्गां पाठयतां. आमकां देवाचें उतार दिवन आमकां आमच्या पुताक बरी भलायकी दिल्ल्या पासत. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. आलेलुया, आलेलुया. ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाचेर आनी सर पाद्राबांचेर देवाची धाराळ आशिर्वादां पडूं म्हूण आमी मागता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. And I would like to give testimony of my brother Canute. On 13th March, he was not feeling well. His face and leg was swollen and he felt heaviness in his body with breathlessness. So he went to KMC Manipal. There, seeing him, doctors said his leg pus has to be removed immediately with surgery. They did the surgery. The next issue was his kidney. Doctor said he needs dialysis immediately. We were all tensed and we messaged Brother Prakash. He gave us verses Psalm 30 verses 2, Psalm 121 7, Psalm 27 1, Psalm 9:9, Psalm 6:4. We repeated these verses continuously. After 2 days, doctor said dialysis is not needed at present. We will do his treatment through medication. After 9 days, he got discharged, came home. I thank Brother Prakash and his team, and I thank Almighty God for showing us His mercy. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. All glory and honor to you.